माझे नाव समृद्धी कीर. तर म्हाका हरशीं हांवें कावी आर्ट खुबशे अशे देवळांनी बीन पळयलेले. म्हाज्या बाबा कडल्यान म्हाका खबर आसलेली कावी आर्टा बद्दल आनी हांव घरा कडेन एक्रेलीक पेंटान अशें पेंटींग करी आसलें. पूण ह्यो जो वर्कशॉप आसा तितून आमकां अशें एचिंग करपाचे ह्यो जो एक्सपिरियन्स आसा तो म्हाज्या खातीर खूब नीव आसा आनी म्हाका नवीन अशें बरेंच कितें शिकपाक मेळ्ळां हांगासर येवन. आनी सगळो प्रोसेस फस्ट टायम असो हांवें पळयला की अख्खो बोर्ड बीन आपूण करचो लागता, म्हटल्यार सगळें मड काडचो लागता ताका आनी सगळें म्हटल्यार अशें ह्यो जो एक्सपिरियन्स आसा तो आमच्या खातीर नीव आसा. बारीक पेपराचेर स्केच काडून घेतलेले आनी मागीर ते स्केच हांवें प्रिंट काडून घेतले बटर पेपराचेर आनी एनलार्ज करून प्रिंट काडून घेतली. आनी आतां हांवें ताका फाटसून अशें पेन्सील लायला, हांगासर फाटसून स्क्रॅच केला पेन्सिलेन आनी मागीर जेन्ना हांव पेन्सिलेन तेज्या वयरचे फोर्स लावन ड्रॉ करता दुसऱ्या सायडीचेर तेन्ना ते फाटल्यान तशेंच ट्रेसींग येता. मागीर ते ट्रेसींग मेळ्ळें थंयसर हांव मागीर हें करतलें, काव करतलें इन्स्ट्रुमेंट यूज करून.